Like, subscribe, and get notified. The annual exhibition of Saras Mela in Goa, organized by the state in South Goa district, will only see the participation of Goan rural artisans. This exhibition provides ample opportunities to the artisans to showcase their products and find marketing avenues. This year the 14th Saras Fair is being organized from 9th December to 20th December 2024 at Open Space Ground at Ravindra Bhavan Margao from 10 a.m. to 10 p.m. Government of India encourage केल्या आणि सपोर्ट केल्या रुरल आर्टिस्टन्स अंडर NRLM ह्या प्रोग्रामा अंडर सारस वो इव्हेंट करतली तो 9 डिसेंबर ते 20 डिसेंबर असतलो आणि हातून आमच्या 100 स्टॉलांनी आम्ही 120 आर्टिस्टन्स एकोमोडेट केल्ले आसा आणि हातून फक्त गोंयचेच आर्टिस्टन्स पार्ट घेतले कित्याक हो मिनी सरस आसा. आम्ही लास्ट इयर सरस प्रायम मिनिस्टराचो विजीट आशिल्लो म्हणून आमचो कॅन्सल जाल्लो तो आमकां ह्या वर्सा करपाक परमिशन मेळ्ळा आणि हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक आणि आमचे ऑनरेबल CM सावंत सर तांकां की तांणी आर्टिस्टन्साची कळवळ आयकून घेतली आणि तांचो सेल प्रोडक्ट सेल करपाक आणि तांकां एनकरेज करपाक हो मिनी सरस करपाक आमकां रवींद्र भवन हांगा बॅकयार्डान नियर कॅन्टीन ह्या वेन्यून करपाचो आमकां परमिशन दिल्लें आसा. हातून खुबशीं गोवन फोक हे आसतली आणि दुसरें म्हणजे आमचे गोवन आर्टिस्टन्स आसतले आणि तातूंत थोड्यो ज्यो एनकरेजींग एंटरप्रायझींग महिला आसात जसे की जी कुणबी साडी प्रपोज करता गोवाची जी आसा ती प्लस जे आयुर्वेदा आमी सद्या आतां एडवान्स हातून बायलांक इनवॉल्व करतात आयुर्वेदा हे करपाक तांकां नर्सींग कोर्स शिकोवपाक तांची एक हें आसतलें ताजें आकर्शण आसतलें. दुसरें आमचे सगळे गोवन आर्टिस्टन्स आमी शेअर करून दिल्ले आसा कित्याक ही वेणू म्हजी ल्हान आसा आनी आमी मुद्दम मिनी हो हे दवरला कित्याक आमी व्हडलो सरस आमचो फेब्रुवारीन वर्साचो करतालो तशें 2025 करतली. Watch on Herald TV.